आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोबिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हजो भयण मानो, आयज सादे काळाचो विसवो आयतार आनी आयचो आयतार निती आनी शांती खातीर भेटयलोलो. आनी कांयच आमी विशय सायबा म्हाका पाव हाचेर आमी नियाळ करता. आमच्या सगळ्याच्या जिवितांत अडचण्यो येतात, आडखळ्यो येतात, दूख येता, कोश्ट येता, पिडा येता. असले वेळार भावार्थान आमी सायबा म्हाका पाव अशें म्हणून आमी देवाक उलो मारता. दुबाविणे भावार्थान मारलेलो उलो देव आयकता. देव आपलो आमकां सदांच आदार दिता. तर सदांच कसलेय परिस्थितींत आमी भावार्थान देवाक उलो मारून अशे तरेन देवाचो आदार आनी सांगात घेवं. तेच बापाची कृपा आनी बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. तशेंच आयज निती आनी शांती खातीर भेटयलेलो आयतार पाळटना आमी नितीची आनी शांतीची हातयारां जावन वावरूंक त्याच बापाची कृपा आनी बळ आमकां जण एकल्याक मागुया. आनी मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवंक पातकी म्हूण आमी अडकून घेवया. कित भाशेन शांतीचे नितीचे दूत जावंक आमी फाटीं उरल्या. बापाचे काकुतीक आमी उलो मारया. आनी काळजांत दूख धरून आनी बापाचे काकुतीक उलो मारून सगळी बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोद पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मोलांची दूत आनी तोंडार उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. अमोसो उपरांत अमोसो उपरांत अमोसो बोबड उपरांत एक असोच भाग्यो सदांच सांगपाक बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोबिया काकलूत कर. सोबिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोबिया काकलूत कर. सोबिया काकलूत कर. देवाक आमी दिनवासुया आनी वखाणव्यान सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या सोड पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवाचो आमी तुका वखाणटा. सोबिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोबिया देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी मागता. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता भाव लिनोय डिकुना. तेव्हा ताचे आनी ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचे भरपूर आशिर्वाद काड म्हूण आमी मागुया. तशें देवाक दिनवासता आनी बरें भलायकी पासून मागता भाव मेलवीन फालेरो. आपलो जल्माचो दीस मनयता भाव झेवियर मास्कारेनस आनी बरें भलायकी पासून मागता सेंफर्ड फेर्नांदीस आनी ताचो कुटुंब. तशें आमच्या जण एकल्याची खासगी मागणी बाबा मुखार दवरया. म्हाका तुमच्याच कुटुंबाच्या वांगड्या पासून कित्याक ह्या आकांताच्या वेळार पिडे वेळार जायते कोश्ट, जायते दूख, जायत्यो अडचण्यो आमच्या जिवितांत आसात. बापाच्या हातांत घालुया. दर एकाच्या एकल्याच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासून मागुया.
आमच्या पिढेक बेगिनूच पावसां देवान आमकां सगल्याक हे पिढेंतली राखवान सांबाळूंक मागाय. फावो तितलो पावस आमकां मेळूं, बरी पिकावळ आमकां पावसां मागुया. देव आमचे मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्या दिसोन नासलोली व्हरती देडी तुवें तयार केले. चोर वस्तुरी आनी चोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्या आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी परी आमचे आशे व्हरती तुवें भासायलोली देडी आमकां फावसां. हे मागता आमच्या सोब्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचो. सोर्बेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातोलें. सोर्बेस्पोराची सेवा करून, ताच्या नांवाचो मोग करून, ताची चाकरी जावन भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बोश्टाय नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या कोरारा पोरमोणी जियेताय तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतोसायतलो. तांचे होम आनी योद्न म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पोरसांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतली. देवाचें उतर. आमचो जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. आनी एकदां म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. ह्या पोरी मनीस पृथ्वीचेर तुज्यो वाटो अळगोतले. तूं एकलोच सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूंक संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय पोरमोणे जोडटी करताय, निती पोरमोणे करताय पोरसांची मनसुबी, पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगली पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशांचो धर्मदूत आनी म्हजे मुनियारीपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातून म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावा भयणींक तुमची देख घेवची अशें भोगचें आनी हे तरेन ताळण्यान थोड्यांक तरी सोडवण मेळची खरी. तांकां भायरावलेल्यांक पारां संस्कारान बोगसोणें फावो जालें म्हणटोच तांकां भितर हाडूंक कितें घडलें जाणात. मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपणूच म्हणूंक येता. आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना. तुमी एका काळार देवाची खुशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी तांचें आयकूंक ना. देखून तुमकां ताची काकलूत मेळ्ळी. तशेंच तांणी आतां आयकोनात ती तुमकां काकलूत मेळ्ळ्या. तें पळोवन आमीय काकलूत जोडूंक पावतल्या. सोमेस्तांची दया करची खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचें उतर. जेजू स्वर्गा राज्याचे शुभ वर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्साचो
पिडा रोग बरो करतालो. Solves por azul soy, solves por azul soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोबिया. जेजू थंयसो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोडसोरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, मोशी काकलूत कोर. म्हजे दुवेक देंवचार जोबोड पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शिस्ताचे कोडे अशे प्रातून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण जेजून परतीपालून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेडयांक सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताच्या मुखार सोरपोटली. तिणें म्हणलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्यांच्या पेटाक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरेंच सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वयले दोनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात. तेन्ना परतीपालून जेजून तिका म्हणलें, आगे, व्हड तुजो बाबार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडये बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मातेवाचे शुभ वर्तमानांत 5वे आवेस्वरांत 40 आनी 5 वळीन आमकां अशें मेळटा, हे परी तुमी तुमच्या सोर्गींच्या बापाची भुरगीं जातोले, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशे बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस खोट्या तशेंच प्रमाणीक मनशाचेर ओतयता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देव सोमेस्तांचो मोग करता. ताच्या मोगाक थाव ना. तो आमचो दर एकल्याचो मोग करता. तशेंच ह्या संवसारांत जियेताल्याच्या सगळ्या मनशांचो तो मोग करता. आनी आयचो सेवादोर हेच दिशेन आमची पावलां दवरता. देव आमचे मदें भेदभाव करिना. देव आमचे तोंडाक पळोवन आमची नीत करिना. आनी आयची तिनूय वाचपाक हेच दिशेन आमची पावलां मारता. देव न्हयच फकत जुदेवांक सोडवून दिवंक आयल्लो, पूण ताका उलो मारतात तांकांय सोडवून दिवंक तो ह्या संवसारांत जेजूक पाठयता. तो आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवादी आमकां अशें सांगता, एक विदेशी जोर सोर्वेस्पराची सेवा करीत, ताचो मोग करीत आनी ताची भोसवण प्रमाणीकपणान ताका नमस्कार करीत जाल्यार देव ताचे मागणे आयकतलो आनी ताका जाय तें फावो करतलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलू रोमकारांक बरोवन आपूण एक विदेशांचो धर्मदूत म्हूण सांगता आनी हे तरेन आपलोच अनुभव घेवन तो जुदेवांक सोडवण जोडून घेवंक जाता म्हूण परगोडटा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जो इस्रायल घराण्याची सांडलोल्या शिड्यां पासत आयिल्लो खरो, पूण जेन्ना ही कानाची बायल येवन ताचे लागीं मागता, सायबा, म्हाका पाव, ह्या वेळार जेजू घोडेक ताचे भेरे कानार घेता आसतलो. पूण असलो विचाराक तो भेरे कानार घेता असो आमकां दिसता. पूण जेन्ना ती वस्तोरी ताकतिकेन पुत्तून येवन जेजूच्या पांयां पडटा, सोरपटून ताचे लागीं मागता, सायबा, म्हाका पाव. आनी ह्या वेळार जेजू तिचो भावार्थ वळखता आनी तिच्या भावार्थाक लागून तो तिचे धुवेक बरो करता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देवान आमची सोडवणेक पासत जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो. न्हयच आम्हा क्रिस्तांवां पासत, पूण आख्ख्या मनीस कुळा पासत. आनी हेंच कितें आमकां आमच्या पवित्र पुस्तकांत आनी पवित्र सभेचे शिकवणेन मेळटा. एक मनीस जोर एक बरें देवाक
जिवीत जियलो, देवाक मानता तें जिवीत जियलो जाल्यार देव ताका सोडवण फावो करतलो. तर प्रितीच्यान आमी आमच्या दिसपटी जिवितान देव सोमेस्तांचो मोग करतलो जाल्यार आमी कशे भाशेन हें आमचें स्वत आमी मानून घेवंक जाता. आमी 2 वस्तू करुया. पयले सुवातेर बाबार थिरावुया. आमच्या जिवितान साबार आडकोळ्यो, आव्हानां, तुफानां येतात. आयज काल आमचे मोदें ही कोवीड पिडा येवन आमचो बाबार हाल्ला जायत. ह्या वेळार आमी जेजूक देवाक उलो करूंक जाय. सायबा आमकां पाव. आनी हो बाबार्थान उलो केल्लो उलो करीत जाल्यार देव आमचो जबाबाक आमची जबाब दितलो. तर प्रितीच्यानू आमचो बाबार थिरावुया आनी हे तरेन आमचे जिवितान पयण करुया. आनी दुसरे सुवातेर वेगळोचार पयसावुया. जायते आमची मोदलीं जाती खातीर धर्मा खातीर वेगळोचार करतात. आमी दुसऱ्या मनशा थंय पयस डिस्टिंग्वीश करतात. पूण ह्या आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां ते कानाचे वस्तुरेक भायर आयना. तिच्या भावार्थाक लागून तो ताका लागीं हाडटा आनी तिचो भावार्थाक लागून तिचे धुवेक बरो करता. तर आमी आमच्या जिवितान ह्या मनशांक ह्या संवसारांत सगळ्या मनशांक एक तरेन वागोवंक तांचे थंय वेगळोचार पयसावूंक आमकां करपा मागुया. तर प्रितीच्यान थोड्याच वेळान जेजू ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचेच भाशेन आमी भावार्थी जावन आनी वेगळोचार पयसावतली मनशां जावन आमकां हे मिसाचे बलिदानान करपा मागुया. ह्या वेळार आमचो बाबाटाक विचारुया. सोदमोदच्या देवाक सोद पदवेदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या अनुसार आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यान गुरवी सांबाळलो. अखबार बरयताय सोरमलो. पोस ताका ताणें क्रूस सोंसले. ताका क्रूसार चडलो. तो मेलो ताका किरकिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोद पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला. पिड्यान जिव्यान मेल्ल्यांची मोसुबी करूं येतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक सभेक भक्तां सहिता भक्ताचे भोगसणे कुडीचे जीवण सासणाचे जिवीत. आमेन. म्हज्या बळबारो, देव कसलोच भेदभाव करिनासतना भावार्थान मागतल्यांची मागणी तो आयकता आनी आपलो आदार फावो करता. तर ह्या वेळार आमी सगळीं भावार्थान थोडीशी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. ह्या सुवातेर मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासून नितीचे आनी शांतीचे ते दूत जावन बापाची कृपा तांकां मागुया. मागुया आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यां पासून कसलोच भेदभाव जावं धर्मा मदें जातीचो करिनासतना सगळ्या सभेन नीत करून ताका पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. मागीर आमच्या पासून आमच्या जिवितांत सगळ्या तरेच्यो अडचण्यो, आडकोळ्यो, दूख, पोस पिड्या येतात तेन्ना सदांच आमचो भावार्थ देवाचेर सायबा म्हाका तूं पाव असल्या भावार्थान आमी देवाक सदांच उलो मारूं ताची कृपा आमकां मागुया. आनी पिडे वेळार बेगीनूच इलाज हे पिडेक फावो जावन आनी आमकां सगल्यांक देवान राखपाक सांबाळूंक आमी मागुया. बाबा भावार्थान थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्या. आमची कालती मागणी तूं आयकून घे आनी तुजे कशे परमणे ती आमकां फाव कर म्हूण आमचे मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Sorves por Somos por Petrovia. necesitados, Padre, vossa vontade,
म्हज्या भावना म्हज्या तुमचे बलिदान सोडपोत बेदार देव बापाक मानतात असले साव मोड मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनातले मोहिमे आमच्या नव्या पवित्र विचारावा सर्वेस्पर मारून घेऊ. प्रितीच्या बापा आमचे बलिदान मानून घे. तातूंत तुझे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलें तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतल्यान उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन भासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा शासनाचे देवा सोर कळ्या सोदताय. जो क्रिस्ता आमच्या सोबिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेली. तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेगेन घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सोपूर्णायेन एक, तशीच तिवूय सोपूर्णायेन एक जावच्या तुज्या पवित्र सभेन तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जिनोस्वर कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्या तूं तांकां तुजी पोरचां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूताच्या सोम दोळबऱ्या संगाती सोतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोळबऱ्याचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गारी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बाबा करो सुपवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोबिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण सोंसुपेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिल वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हांव तुमी सोबेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोबेस घेयात आनी आतलें पियात. म्हज्या रगताची कास. नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी सोबेस मनशां पासत तें बारोतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाटाचो गुट. सोबिया जेजू तुझे मरण आमी समरपता. तुझे पुनरुत्थान आमी परगट्टा. तुझे न्याय आमी अंतरेकता. बाबा जेवच्या बंदाचो आनी पुनरुत्थानाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोबेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केप्री तुवेचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापान सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुरोजोरपणाचो बरवसो धरमेल्यात ती आमच्या गोरजाची आनी आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोती मेल्ल्या सोबेस्तांक तुजे पोवसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोबेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बारे देवाची बाय सांगाती भाग्यो जुजे तिचो पती, भाग्यो दोर दोता, भाग्यो जुजे वास आनी सोर काळी तुका मानुल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगताक तुजी महिमा गावूंक
आमकां फाव कर. सो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच येसू वरवीं त्याच येसू सांगता त्याच येसू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोदमेदार बापा सर्वोदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. म्हज्या भुरग्यांनो, देव कसलोच आमचे सगळे भेदभाव करिना. तर आमी देवाचो उपकार म्हणटोच, देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर रचल्यात म्हणटोच, देवा भाशेन आमी दुसऱ्या सोबत भेदभाव करिनासतना मोगान एकवटान सांगातान शिव दुसऱ्या सोबत नितीचे आनी शांतीचे दूत आमी जावन त्याच बापाच्या कृपान बोड जेजून शिकले प्रार्थनांतल्यान आमकां जण एकल्याक मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां थंडी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुंबोंडाराक जेजू क्रिस्ताचे आनी आमी भरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उद्दार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आघातांतली पाटाय. सोबिया जेजू क्रिस्ताक तेंच्या दोरताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, तुमच्या पवित्र भावार्थाचेर दिसकात आनी तुजे कशे परमळे तुका शांती दिया. तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोबियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेका मोगान शांती दिया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पुऱ्या रक्ताचे विसरले वरवीं आमकां ती शक्ती सासनाची शक्ती. सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पुऱ्या रक्ताचे शिकून तुमचे जोडट्यान कास करचो जे कापलो ते म्हज्या हातून तुजे पुढे ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटाती. शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी. तुमी म्हजे भितोरेचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड लोकांक म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळ. जेजू आमच्या खाळसांत आयला, ताकाच नमन करुया. जरी उंड्या रुपान आमकां घेवंक मेळ्ळें ना, पूण जेजू आमच्या काळजांत आमचे थंय रावंक येता. अंतर पडिनासतना सगळ्यांक तो हाजीर जाता, सगळ्यांक गेड्यांनी भरता. नमन तुका करता जेजू, महिमा तुजी गायता जेजू. कितलो दयाळ, कितलो मोगाळ आमचो मोगाचो जेजू. बापा तुवें संवसार रचलो, मनशाच्या हातान दिलो. ओस्कोत मनीस पातकान पडलो, आमकां सोडवोडार धाडलो. ओस्कोत मनीस पातकान पडलो,
कायदा जेजू कितलो दोयाळ कितलो मोगाळ आमचो मोगाचो जेजू प्रार्थूया. कोडबळे बाबा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सादे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदार आमी जावंक. हे आमी कालतेपडी बघता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सर्वोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार भावार्था तुय भावार्थ वाडटा विश्वास ना तुय विश्वास पेटा शेळेका